इश्टानो, सौराक खावपाक आवडना तुमकां? पूण आठवड्यांतल्यान एकदा तरी सौराक घराकडे हे करून पळयात। तर आयच्या व्हिडिओन आमी भेण्याचे सौराक कशे करता पळय ते शिकतली। हांगासर हांवें भेण्याचे सौराक करपाक थोडे भेणे चिरलेले आसा आनी थोडीशी सोय घेतलेली आसा। आता भेण्याचे सौराक करपाक लागून हांव हांगासर 2 मिरच्यो घेता। ताच्या उपरांत थोडोसो हळद पावडर घेता आनी ताच्या उपरांत हांव कोथमिरेचो पावडर घेता। तुम्ही पळोवंक शकता हे हांव सोयेन घालता। आता हे जे सोये वांगडा हांवें सगळे इन्ग्रेडियंट्स घेतला ते एका मिक्सरान घालता आनी बारीक वाटून घेवया। ह्या मिश्रणान हांव आता थोडेशे उदक घालून घेता जेणे करून हे पातळ जातले। आता हे बारीक वाटून घेतला न्हू पळय ते आमकां आळ्यान अशे मेळटले। ताच्या उपरांत हांव हांगासर एक तोप घेता आनी हे आळ्यान आसा पळय ते तोपान घालून बरें खतखतयता। जर तुमकां अशें दिसले की ते आळ्यान दाट आसा जाल्यार तुमी इल्लेशे उदीक घालात। आमी जे बारीक चिरलेले भेणे आसले न्हू पळय ते आता ह्या आळ्यान घालून घेवया आनी बरें ढवळुया। हांगासर भेण्याच्या सौराकान हांव इल्लेशें उदक घालता जेणे करून हे जे भेणे आसा पळय ते बरें त्या आळ्यान शिजोवन येतले। चवी पुरती आमी इल्लें मीठ घालुया आनी ताच्या उपरांत परत आमी एकदा ढवळून घेतली जेणे करून ह्या सौराकान हे मीठ आसा पळय ते बरें लागतले। ह्या सौराकाक बरो खतखतो काडून घेवया म्हणजे हे जे भेणे आसा आनी सौराक आसा पळय ते बरें शिजोवन येतले। उगडास धरा की हे सौराक आमकां बारीक फ्लेमीचेर करपाक जाय। हांगासर हांव हे सौराकाक आनीक मातशें बरें करपाक जाय म्हणून 2 भिंडीची सोलां उडयता। ह्या सोलांनी भेण्याची जी चिकटसाण आसा न्हू ती मातशी कमी जातली आनी टेस्टूय बीन ह्या सौराकाचो एनहेन्स जातलो। हेका आता परत मातसो खतखतो काडया। सौराक पळोवन रूच येयली न्हू? हय, रूच येयली जाल्यार आता आमच्या चॅनलाक सबस्क्राइब करा आनी हो व्हिडिओ जाता तितलो तुमच्या इश्टांक आनी तुमच्या फॅमिली मेंबर्सांक शेअर करा।